लँड रेट वाडयल्या ती अशी दिसता की प्रमोद सावंताक दिसता की लँड फकत दिल्लीवालेच घेतले म्हणून. ते गोंयकारांक आनी गोंय न्हीच. गोंयकारांक गोंय जर आशिल्लें जाल्यार तीन पटीन गोंयकारांचे अशें कितें दिवे पेटले? ही दिवाळी आमकां कितें मडको लागलो काय? आमचें कितें खंयच्यान वयल्यान बांको नासियोनाल उल्ट्रामारिनाच्यान हाडून कितें आमच्या बोल्सान घालें? कित्या खातीर हें अशें? अरे, सावथ गोवान नॉर्थ गोंयचे, नॉर्थ इंडियेच्या लोकांक तशें welcome ना. हांगा सेकंड होम्स घालपाक लोक एलाव करना. हॉटेलां जाल्यार घाल म्हणटा ते. सो लँड रेट्स वाडोवप सावथ गोवान हाका कसलेंच लॉजीक ना. ही फक्त गोंय म्हणटा ते दिल्लीवाल्या खातीर केल्लें आहा. It is affordable to a दिल्लीवालो. दिल्लीवालो कितें म्हणटा, ताका कांय ना. It basically to facilitate the दिल्लीवालो. हो सरकार म्हणटा तो ब्रोकरांचो सरकार. सरकारान मंत्री आहा ते ब्रोकर जाल्ले आहा आनी ताजे खातीर तांणी केलाच ब्रोकरेज घेवपाची. सो म्हणजे सावथ गोवा आतां तांणी विकूंक जाय. नॉर्थ गोवा तांणी विकिल्लें आहा आनी आनी कांय उरूंक ना. सो सावथ गोंय विकपा खातीर, फेसिलिटेट करपा खातीर ह्यो रेटी वाडयल्या. आनी आतां म्हणटले आमी सरकारान पयशे जोडले. ते पयशे जोडून लोकांचें बरें कितें जातलें? लोकांचें कांय बरें जावचें ना. हेच ते पयशे खातले. सो बेजिकली हे हो मूव म्हाका दिसता सावथ गोंयची जनता ओपोज करता. हांगाचे खंयचेच लोकप्रतिनिधी दिसान नासतना केल्ले आहा. कोणेच हें welcome करूंक ना. आनी हे एक एक म्हाका दिसता कारस्थान सावथ गोवा कॅप्चर करपाक. तुमी पळयलां आसतलें की नॉर्थ गोवान थोडे प्रोजेक्ट आयले, "Come, let us conquer Goa". ते कॉन्कर गोवा ते नॉर्थ गोवान आतां मेरेन चलतालें. सावथ गोवान ते चलनाशिल्लें. ते चलपा खातीर, ते फेसिलिटेट करपा खातीर हें केलां अशें म्हजो चार्ज.